जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप, 2रो अध्याय, ओळ 4 तावन 7 पर्यंत. सर्वेस्परा देवान पृथ्वी आनी आकाश रचली तेन्ना पृथ्वेचेर झाडां जळकुटां नातलीं, शेतांत कसलेंच तण किरलोंक नातलें, कित्याक सर्वेस्परा देवान भुंयचेर पावस धाडूंक नातलो आनी भुंय वसोवंक कोणूच मनीस नातलो. पूण भुंयतली एक झर वयर सरताली आनी सगळी धर्ण भिजयताली. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. देव आमचो जीव, देव आमचो जीव. जें कितें आसा, जें कितें आसलें आनी जें कितें मुखार आसतलें हें सगळें देवान रचलां आनी देवान हर एकाकी जीव दिला. कोंकणी भक्ती गितांतलें एक भोव आपुरबायेचें गीत अशें आसा. एका सुत्रां सोम्या संवसार तुवें रचलोय, एका सुस्वासान मनशाक जीव दिलोय. अगणित तुजीं कृत्यां, अगणित तुजीं उतरां, सावत्या मनशा जिवितां मोलादीक वस्त्रां मोतयां. पृथ्वी वयली रचना मनजाती रूख झाडां मोळबार सोबचीं दारां. सूर्योसन केत्रां वागणटा तुजी महिमा गवयदिता सदां. एका सुत्रां सोम्या संवसार तुवें रचलोय, एका सुस्वासान मनशाक जीव दिलोय. थोड्या दिसां आदीं मंगळूरू BC रोडो पाणे मंगळूरू सांक्याच्या लागीं नेत्रावती न्हंयत एक तरणाटो पडुल्लो. कारणांतर कित्याक पडलो म्हणून कळीत ना आमकां, पूण तो पडलो ते उदकांत आसलो पळोवनूच 4 जाण तरणाटे ते उदक कितलें गूंड आसा तें कितेंच पळयनासतना तांच्या जिवाची आशा सोन म्हणले बरी त्या उदकांत उडले, न्हंयक उडले आनी त्या 4 जाणांनी त्या तरणाट्याक कसोय करून तडीक हाडलो. तो तांणी आनी त्या तडीर आशिल्ल्या हेरांनी त्या मनशाक परत जीव करूंक केल्लें सदान पळयत आसतना कोणायचें काळीज एक पोटी रडात. जायत्यांनी ताचें हड्डें दामून ताका परत कृतक सुस्वास दिवंक प्रयत्न केलें आनी तांचे पैकी एकल्यान तोंडाक तोंड दिवन ताका उस्वास ताच्या नाकाच्या फुडांनी ताच्या तोंडान फुगचें पळयत आसतना तांणी हे केल्ली मेहनत विशेष म्हूण भोगली. पूण देवाची मांडावळ विशेषता आसली. उदकांत पडलो तरणाटो येदोळूच मरण पावले वरवीं ताचो स्वास गेल्ले वरवीं ताका कांयच करूंक जायना, कांय करूंक जावंक ना. जीव देवान दिवचो मोगाच्यानो आनी जीव देवाचो. आनी देव आमचे सांगातात आसा म्हळ्यार शब्दाचो अर्थी आमचो जीव देवचो जावन आसा. ह्या गितांत बोवा कुरबायांनी आमी हें पळयलें. जिवाचो आरंभ देवातान जाता. उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत आमी पळयलें जाल्यार सुरू थावन सगळो तो अध्याय
सगळो जीव देवातावन येता म्हणलें आमकां स्पश्ट जाता. उत्पत्ती ग्रंथ 1 अध्याय 1 ओळ. आरंभार देवान आकाश आनी भुमी रचली. उपरांत हंताचेर आमी पळोवंक जाल्यार उपरांत देवान म्हळें उजवाड जावं दी. देवाच्या उतराच्या सत्तेन उजवाड जालो. उपरांत 6व्या वळीचेर आकाश जावं दी म्हळें आकाश जालो. 10व्या वळीक आमी वेता आसतना उदक जावं दी म्हळें उदकाक देवान दर्यो म्हणून नांव दिलें. सुक्या धरणीक भुमी म्हणून नांव दिलें. 11व्या वळीक आमी पावता आसतना देवान झाडां रूख आनी हें कितें सगळें आसा वाली सगळ्यो देवान रचल्यो. परतून 16व्या वळीक पावता आसतना दीस आनी रात म्हूण केली. दिसाक आमकां उजवाड दिवंक सुर्याक रचलो. रातीक आमकां उजवाड दिवंक आमकां वाट दाखोवंक चंद्रिमाक रचलो. 20व्या वळीक आमी वेता आसतना उदकांत सर नमुन्यावार जिन्साच्यो जिवी देवान रचल्यो. उपरांत सुकण्याक रचली. मळबा मोदात आनी उबाशें तांकां केलें. 20 आनी 4व्या वळींत सक्कड कितें सगळें क्रिमी किटां म्हणटा आमी, जीव जंतू म्हणटा आमी, कितें सगळें जीव आसा धरणीर सरचें ह्या उदकांत आसचें तें सगळें केलें. मात न्ही मनजाती घरांनी पोसच्यो आनी रणवाटी मनजातीक देवान रचलें. आनी 20 आनी 26 वळ निमाण्या वळीक थंय पावता आसतना सर्वेस्पर देव म्हणटा आमच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो मनशाक आमी रचया. हे पयल्या अध्यायांत सक्कड देवान रचलें आमकां दिसता आनी हर एकाकी जीव देवान दिलो. देवा शिवाय खंयच्याच वस्तूंत जीव ना. उपरांत दुसऱ्या अध्यायाक आमी वेता आसतना आत्तां आमी आयकल्लें पवित्र पुस्तकाचें तें मोठवें वाचा. दुसरो अध्याय जेनेसीस chapter 2 verses 5 to 7. दुसऱ्या अध्यायांत 5वी वळ तावन 7वी वळ म्हणसर सर्वेस्परा देवान मातयेचो मनशाक रचलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी स्वास सोडलो आनी तो मनीस मातयेचो केल्लो. तो एक जिवी जावंक पावलो. मनशाक जीव थंयसर मेळ्ळो. ह्या स्वस्थ उतरांनी आमकां सांगलां हे देवा तुमचो आमचो जीव. देवच आमचो जीव म्हणलें आमकां थंयसर स्पश्ट जाता. पवित्र पुस्तकांत हेर थोडी दखले आमकां आमी पळोवंक जाल्यार जॉबाच्या ग्रंथांत 30 आनी 3 अध्याय वळ 4. देवा हांव तुजे थावन हांव म्हजें रचन जालां. तुवेंच म्हाका जीव दिलाय. तुवें जीव दिल्ले वरवीं हांव जीव आसा म्हूण सांगून जोब आमकां उडासा काडटा. नेहमिया प्रवाद्याच्या ग्रंथांत 9वो अध्याय वळ 8. ये देवा आकाश आनी तातूंत आसचें सगळें तुवें रचलाय. सगळ्या जिवींक जीव तुवेंच दिलाय. सांजो हांव सवांचेल 1 अध्याय वळ 3 आनी 4 आमी पळोवंक जाल्यार ये देवा तुज्या एका उतरा मरेपात सगळें तुवें रचलें आनी सगळ्याक तुवें जीव दिलोय. तुज्या उतरा मरेपात सगळें रचन जालां म्हूण सांगून आमकां स्पश्ट सांगता. धर्मदूतांची कृत्यांत 17वो अध्याय वळ 25 आमी पळोवंक जाल्यार सगळ जिवींक जीव दिवचो स्वास दिवचो तुवें देवा. तुजे वरवीं मात्र आमी जीव आसा म्हूण सांगून आमकां स्पश्ट करता. किर्तनांत 2-3 कडेन आमकां ह्या विशीं स्पश्ट उल्लेख केल्लो आसा. किर्तन 30 आनी 6 वळ 9 म्हणटा देवा तूं न्हय जाल्यार म्हाका जीव ना. किर्तन 90 वळ 12 म्हणटा देवा म्हजे दीस कितले गी म्हूण सांगून म्हाका उडास करूंक तूं आदार आनी कृपा दी. कित्याक म्हळ्यार म्हजे सगळे दीस तुवें मेजल्याय. तशेंच किर्तन 30 आनी 9 वळ 4 तावन आमी मुखार पळोवंक जाल्यार ये देवा हांव कांयच न्हय म्हणलें म्हाका समजोवंक तूं आदार आनी कृपा दी. म्हजें हांव तो म्हणटा एक ज्ञान मात्र आनी तुजे मुखार तें एक ज्ञान कांयच न्हय. ये देवा म्हजो उस्वास एका दोरा भाशेन आज तो आसा आनी फाल्यां तो उबोन वेता. म्हजें जिवीत भोव मोठवें म्हणलें किर्तनकार आमकां सांगता. हें सगळें आमच्या मतीन दवरून मोगाच्यान आमी देवा तुमचो आमच्या जिवा या देव आमचो जीव आमी म्हणटा आसतना आमी अब्राहमा सांगाता मेळोन म्हणूंक जाय. अब्राहमाची ती उतरां उत्पत्ती ग्रंथांत 18वो अध्याय वळ 20 आनी 7. ये देवा हांव धूळ माती आनी गोबर. ये देवा हांव धूळ माती आनी गोबर मात्र. कित्याक ना तुवें म्हाका स्वास दिलाय.
तुवें म्हाका जीव दिलाय, तुजे वरवीं मात्र हांव जिवंत आसा. आनी ह्यो संगती जाकोबाच्या पत्रांत म्हाका न्हू भोव आपुरबायन 6 अध्याय थंयसर वळख्या रातां मुखार आमी पळोवं जाल्यार भोव थोडी गरजेची वाक्यां हांव वाचूंक आशेतां. थंयसर ताका तकलेन नांव दिलां. जाकोबाचें पत्र 6 अध्याय वळख्या रातां मुखार. हांकार्यांक बुधबाळ म्हूण सांगून ताका तें तकलें नांव दिलां. हांकारी मनीस अशें म्हणटा काय, आज वा फाल्यां फलाण्या शहराक आमी वेतल्या, 1 वर्सभर आमी थंय रावतल्या आनी व्यापार करून दुडू गुंजयतल्या. अशें म्हणटल्यान आयका, फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें? थोडोसो काळ दिश्टीक पडचें आनी उपरांत मायाक जावचे दोरे बरी ती. बदलाक तुमी म्हणूंक फावो, सोम्याची कुशी वय जाल्यार आमी हें आनी तें करूंक वाचून उरतल्या. हाचे बदलाक तुमी उलयतात आंखार आनी बडाय, तसली भाडाय केदाळाय वायट. हें उतरां भोव आपुरबायेचीं. आमी हर एका घडये म्हणूंक जाय, ये देवा तुज्या आदारान आमी सगळें आमी करूंक शकतल्या. कित्याक म्हळ्यार जीव तुवें दिल्लो तूं केदाळा काडटाय म्हणल्यार आमकां कळीत ना. तुवें दिल्लो जीव आमी सांबाळूंक आसा, कांय तरी बरें करूंक आसा. ह्या सुत्रांक ते प्रेरण जावं पुरो चक्रवर्ती अलेक्झांड्रान ती म्हणली ती उतरां. ताच्या मरणाच्या पयलीं ताणें सांगल्या 3 उतरांत एक उतार जावन आसा. तो म्हणालो, म्हजें मोडें निमाणें म्हाका कितें पुरो वखात आनी कर, म्हज्या भलायके विशीं गमण दिलें. म्हज्या दाखतेरांनी म्हजें मोडें सिमिस्त्रीक वयजय. कित्याक म्हळ्यार कोणाकी ससनाक ह्या संवसारांत जिवन दवरूंक जायना. देवान दिल्लो जीव देव काडटा. देखून हे देवा तूंच आमच्या जिवा म्हूण आज आमी म्हणटा आसतना आमचो जीव, ह्या संवसारांतल्या सकट जिवीचो जीव देवान दिला. तो आमी सांबाळूंक आसा. हर एका घडये कालत्यापणान देवा मुखार जिवंक आसा. असली कृपा देवा आमकां दी. आमच्या जिवाक आनी हेरांच्या जिवाक, हर एका जिवीच्या जिवाक गौरव आनी मर्याद दिवंक देवा तूं आमकां शिकय म्हूण सांगून कालत्यापणान मागया. आमेन.